5 लाख स्क्वेअर मीटर तशा ट्रायबल रायट्साचो इश्यू हा, प्रायव्हेट फॉरेस्टाचो इश्यू हा, रान हांगा सामकें दाट रान आहा आनी वाघ पटेरी वाघ ते हांगा आसा, अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की IIT विचार करून हे गांवांत चूक. सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक IIT प्रकल्प हो कोडार आयिल्लो नाका सोडून बीजेपीक म्हणून फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय आणि कोडार भेट दिल्ली त्या वेळार म्हळें. IIT प्रकल्पा विरोधात कोडारच्या लोकांक आपलो सपोर्ट दाखोवपाक गोवा फॉरवर्डचे प्रेसिडेंट, फातोडेचे आमदार तशेंच हेर नेता गेल्ले. हांगा ट्रायबल रायट्स, प्रायव्हेट फॉरेस्ट तशेंच दाट रान आशिल्ल्यान IIT प्रोजेक्टाचो ह्या वाठारांत विचार करप हें सुद्दां चुकीचें अशें मत आमदार विजय हांणी उक्तायलें. ST समाजातले लोक जर उठना आनी भायर सरना जाल्यार तांचो फुडार सुरक्षीत ना, देखून एक प्रॉपर केस करपाक आनी सरकार आयकना जाल्यार कोर्टान वचपाक आमी आमची तयारी करतले. त्या खातीर प्रॉपर सर्वे आनी स्टडी जावंक जाय. ती करपाक लागून योग्य ते मनीस हाडून करुया अशेंय आमदारान कोडारच्या लोकांक आश्वासन दिलां. हांगा पावले सगळ्यांनी ओपोजिशन IITक विरोध व्यक्त केला. हाजो अर्थ कितें की IIT प्रकल्प हांगा सगळे पॉलिटिकल पार्टीक नाका, एक BJPक सोडून. त्या BJPच्या आमदारान अजून मेरेन लोकां मदीं गेलो ना आनी आपले मत कितें तें ताणें सांगूंकूय ना. आतां म्हजो नॉर्मल प्रोसिजर असो आहा की हांव जर कितें ओपोज करतलो जाल्यार सारके प्रॉपर फॅक्ट्स घालून ते ओपोज करप. ताचे खातीर एक स्टडी जावंक जाय जी आमी फाल्यां सँक्शन करतले. हांगा एक एरियल सर्वे जावन बॉर्डर्स दाखोवन इश्यूज आहात म्हणटा ते अशें की ट्रायबल रायट्स 5 लाख स्क्वेअर मीटर ST कम्युनिटी म्हळ्यार मूळ गोंयकारांचो जो समाज आहा तांकां टेनन्सी रायट्स मेळिल्ले आहा. टेनन्सी म्हणटा ती भाऊसाहेब बांदोडकरान हाडिल्ले पयले लँड रिफॉर्म्स आमच्या देशांतले कसेल त्याची जमीन. सो ते भाटकार जाल्ले आहा, कोमुंदाज भाटकार न्ही हाजी. सो 5 लाख स्क्वेअर मीटर तशें आहा. ट्रायबल रायट्साचो इश्यू आहा, प्रायव्हेट फॉरेस्टाचो इश्यू आहा, रान हांगा सामकें दाट रान आहा आनी वाघ पटेरी वाघ ते हांगा आसा. अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की IIT विचार पसून ह्या गांवांत करप हें चूक. एक्सपिरियन्स अशें आहा तेंचें की सरकार जमीन फक्त ग्रॅब करता आनी लोकांक ताचो कांय फायदो जायना. हें क्लियर तांणी पळयलेलें आहा. जे प्रकल्प सरकारान हाडल्या ओपा धरून एग्रीकल्चर फार्म कोडाराचे तातूंत स्थानीक लोकांक कसलोच फायदो जावंक ना. सो सरकार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना आपली दादागिरी करता आनी हे दादागिरीचो निशेध करपाक हांगा आयिल्ले आहा. दादागिरी कितें? तांचे कडेन नंबर आसा म्हणल्यार तांणी काँग्रेस फोडून हाडून तांणी तांकां सगळे एक केल्ले आहा आनी तांकां दिसता की हे नंबर मेळ्ळ्या म्हणून तांणी गोंय व्हरून घाटार विकूंक मेळटा म्हणून हे तांकां रायट मेळ्ळा असो तांकां दिसता. आनी हाजो निशेध म्हणून आनी हाका ओपोजिशन म्हणून सगळ्यांनी उबे रावपाची गरज आहा. आज गोंयकारांनी पळोवंक जाय आनी चड करून ST समाजान हे दोळ्यान सारकें तेल घालून पळोवंक जाय हे नवरात्राच्या दिसांनी की तांचे जे सत्य उलोवपाक फुडें सरतात तांकां खोटांनी मारतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात. ही परिस्थिती आज गोंयांत आहा, गोंयच्या राजधानीन जाता. सो हे जर तुमचो समाज जर उठना आनी तुमी जर आज भायर सरनात जाल्यार तुमकां तुमचो फुडार सुरक्षीत ना. आनी एक प्रॉपर केस करपाक आनी सरकार जर आयकना जाल्यार ते कोर्टान वचून व्हरपाक आमी आमची तयारी करतले. ताचे खातीर पयलीं एक सर्वे सँक्शन जावंक जाय, ते प्रॉपर स्टडी जावंक जाय. म्हाका दिसता आज मेरेन ती अजून मेरेन करूंक नासतली. पूण हें करपा खातीर आमी रायट मनीस जे कोण आसात तांकां आमी फाल्यां हांगा हाडून तुमचे कडेन कॉन्टेक्ट करून दितात आनी ते मागीर आमी करुया. खंयच्याच पक्षा बरोबर आमचें कंपिटिशन ना, रेस ना. हांगा आमी निमाणे आयल्या, हे आतां निमाणे येवन शापाता चड सांगून गेले असो कांय विशय ना. तांणी जर हें करपाक जर आनी कोण फुडाकार घेता जाल्यार डुप्लिकेशन ऑफ वर्क करपाची गरज ना. सेम काम 2 लोकांनी करून कांय फायदो ना. करता ते आमचो फायनल हेतू असो आहा की स्थानीक मनशाक हांगाचो जो गांवकार आहा ताका आमी रक्षण दिवंक जाय. खंयच्याय प्रोजेक्टान स्थानीक मनशाचो इन्वॉल्वमेंट हाडूं येता मरे, फोर्स करूं येता इन्वॉल्वमेंट. हांवें तर येतें ऑर्गेनीक फार्मींग सेंटर ऑफ एक्सलन्स म्हणटा कोडार जे इंडो इज्रायल प्रोजेक्ट म्हणटा तो इनिशिएट करपी हांव. तातूंत कंडिशन आशिल्लें की स्थानीक लोकांक अशी नोकरी दिवंक जाय, तो कंपाऊंड वॉल आहा तो तांकां बांदूंक दिवंक जाय, हें सगळें कंडिशन हांव तुका दाखयता जाल्यार
आम्ही जे कितें सायन मारला ते पण तशें कांय जावं ना. आता जावंक ना जाल्यार तुमचं सरकार तुम्ही निवडून दिला त्या लोकांक. चूक तुमची. पीपल गेट द गव्हर्नमेंट दे डिझर्व इव्हेंच्युअली. तो प्रोजेक्ट तुमी आसतना पास जाल्लो. ना हाडपाक हांव आशिल्लो. ऑर्गेनीक फार्मिंगाचे सेंटर ऑफ एक्सलन्स म्हळ्यार कितें की जे तूं येदे व्हडले जाग्यार करूंक शकता ते धाकटे जाग्यार करून दाखयता आनी ते पळोवन दुसऱ्या शेतकाऱ्यांनी ती टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करची. ती पसून कसली टेक्नॉलॉजी? ऑर्गेनीक फार्मिंग. ऑर्गेनीक सेंद्रीय शेती म्हणटा ती सगळ्यात करचे म्हणटात न्हय. बरी सावधीकूय बरी, कॅन्सर जावचो ना, खत वापरूंक जाता, गोरवांक फुडाकार मेळटा बिजनेसाक. सो इट्स अ गुड थिंग. वायट तातूंत कांय ना. पूण ते आतां कशें इम्प्लिमेंट जाता, कितल्या स्थानीक लोकांक फायदो जाता हेंच सरकारान आनी लोकांनी पळोवन घेवंक जाय.